आदलो उपमुख्यमंत्री चंद्रकांत कवळेकरान गोयच्या तिसऱ्या जिल्ह्याक येवकार दिला। बाबू कवळेकर म्हणटा, केपें हो मध्यभाग हा। केप्यां सरकारी ऑफिसां, पुलीस स्टेशनां आसा, देखून कोणाक त्रास जावचे नात। कुशावती हे नाव योग्यच दिला, बाबू सांगता। गांवगिऱ्या लोकांचो विचार करूनच हो निर्णय जाला अशें बाबू सांगता। विरोधकांनी काय दुबाव उक्तायल्यात तेचेर मुख्यमंत्री योग्य तो उपाय काडटलो अशें बाबून सांगलें। डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी अनाउन्स जाली, कुशावती नांवान डिस्ट्रिक्ट म्हणून अनाउन्स जाल्लें आसा आनी हेडक्वॉर्टरूय केप्यां हें डिक्लेअर ऑलरेडी सीएमान केल्लें आसा। आतां बाकीचे काही तालुक्याचे लोक म्हणटात ह्या आपल्या आपल्या भागान जावपाक जाय, ते प्रत्येकाक दिसता न्ही, ते प्रत्येकाक दिसता की आपल्या भागांनी हेडक्वॉर्टर जावचो, जेणे करून पण केप्याक कित्याक जावचो हें हाज्या पयलीं बी आनी आतां सुद्दां म्हणजे सीएमा एक दोन फावटी वचून सगळ्या लोकांनी मेळोन केपेकारांनी, जे सगळे केपेचे प्रतिश्ठीत नागरीक आसात, जे सगळे जाणकार आसात सगळे, ते म्हणल्यार खाली पॉलिटिकल अशें न्ही, सगळेच ते वचून सांगलें आसा की पयलीं बी आनी आतां परत एक फावटी की केप्यां डिस्ट्रिक्ट कित्याक जावची ही पटोवन दिल्ली आसा। कित्याक केप्यां म्हणटा सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस पयलीं साकून आसली, ते सावथ गोवा जेन्ना कलेक्टरेट जेन्ना सावथा आसली तेन्ना सब डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी केप्यां आसलें, म्हणजे उप जिल्हाधिकारी प्लेस, आनी थंय सगळ्यांचे कोर्ट धरून ते सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसार DYSP आसतले, डेप्युटी कलेक्टर आसतलो, डेप्युटी टावन प्लॅनर आसतलो, सब रजिस्ट्रार आसतलो, A to Z सगळे म्हणजे प्रत्येक आमचे म्हणजे केप्यां तालुक्याक आसले। आनी आतां कालांतरान काही कडेन डेप्युटी कलेक्टर आतां जाल्ले आसात नवे प्रत्येक तालुक्यान, पूण ताच्या पयलीं केपेंचो इतिहास जो आसा, जे नॉमिनेशन फॉर्म सुद्दां म्हणजे 5 मतदारसंघ आसात, सावड्डी मतदारसंघ म्हणजे 5 4 तालुके, सगळे तालुक्याचे जे आमदार म्हणजे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक येई ते पयलीं केप्याकच येई, म्हणजे उप जिल्हाधिकारी प्लेस म्हणजे तीच आसली सब डिस्ट्रिक्ट। आनी ताका लागून केपेंचो इतिहास वेगळो आसा, म्हणजे कादय थंय A to Z कोर्ट धरून ते गव्हर्नर पॅलेस धरून ते म्हणजे जे कितें ना जितल्यो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसां आसात ते सगळे केप्यां तालुके आसले, म्हणजे हे पयर आमच्या केपेंच्या सगळ्या जाणकार लोकांनी वचून ते सीएमाक पयलीं सपोर्टून दिल्लें आनी पयर सुद्दां एक पळय थँक्यू म्हणपाक परत गेल्ले सगळे जाण केपेंकार की तुमी योग्य नांव दिल्लें आसा। कुशावती हे आमकां सुचली, कोणाक सुचली ना, पूण कुशावती हे योग्य नांवूय तुमी दिल्लें आसा आनी केपें ही हेडक्वॉर्टर केल्लें आसा म्हणून तांकां आभार मानपा पयर गेल्ले। आनी तेन्नाय परत एक फावटी सगळ्यांनी पटोवन सांगलें आसा की केप्याक ही म्हणजे हेडक्वॉर्टर कित्याक जावपाक जाय तें, आनी त्या प्रमाणे जाल्लें आसा। बाकीचे जे पक्ष आसा पळय, काँग्रेस पक्ष बी तो विरोधी पक्ष बाकी पक्ष कितें म्हणटा पळय न्ही, तेंचो तशें व्हडलेशें कांय तशें डिमांड करना। पर फाटल्या दिसांनी काही विरोधी पक्षाचे काही लोक उलय ते काणकोण साकून केप्यां येवपाक बस सेवा घालच्यो तसो हे उलय, ट्रान्सपोर्ट बरोबर ना म्हणून ते बाकी तांचो कांय उपोज नासलो। म्हणजे ट्रान्सपोर्टा बद्दल सुद्दां सीएमान ऑलरेडी आतां 500 कोटीचे प्रोविजन करपाचें केल्लें आसा, वयर मागले आसा पयशे सेंट्रलाकय, आनी तातूंत भितर काही शॉर्टकट रस्ते सुद्दां काणकोण साकून केप्यांक तशे रस्ते तेमी ग्रामीण भागांतल्यान प्रपोज केल्ले आसात, प्रपोज करपाचे आसा। म्हणजे तशें ना, ट्रान्सपोर्टाची सोय केली जाल्यार तांकां व्हडलोसो प्रश्न ना, तांकां नाका असो ना। म्हणटकीच बाकीचे विरोधा खातीर विरोध करणारे पॉलिटिकल पार्टी खूब करतात, तेजे न्ही, पूण तसो बाकी विचारय करपा जाय न्हू। ह्या ग्रामीण भागाचो 4 तालुक्यांचो विचार करून हो डिस्ट्रिक्ट जाता। 4 तालुके ग्रामीण भागाचे तालुके, 4 तालुके जे आसात ते अनुसूचित जमातचे चडांत चड लोक म्हळ्यार ST भाव आसतले किंवा शेतकरी लोक चड आसा, आनी शेतकऱ्यांक जेन्ना डिस्ट्रिक्ट म्हणून जिल्लो म्हणून जेन्ना लागींच जेन्ना बाजार उपलब्ध जाता किंवा सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसां किंवा सगळे जे कितें तें लागींच तांकां मेळटा, कसलेंय परमिशन घेवपाक कितेंय शेतकारांक आपल्याक म्हणजे जेंकां जाल्यार ती बरी गजाल। पळय हांव इलेक्शन जेन्ना 2022 इलेक्शन हारले उपरांत हांवें काम करपाचें बंद केलेंच ना। खुबशे लोक अशे आसतात इलेक्शन हारले म्हणटकीर ते हे सोडून वयतात। हांवें फक्त 1-2 दीस सुरवातीचे सोडीत जाल्यार हांव तेजे उपरांत 3रे दिसाक हांवें एकोणीस सगळे कार्यकर्त्यांची घरा कडेन मिटींग घेतली 2-2 कार्यकर्त्यांचे, आनी तेन्ना साकून जो फिल्डार देंवल्लो तो तसोच म्हणजे काम करपाची हांवें पद्दत चालू दवरल्या। आनी खंयच म्हणजे हांव MLA ना म्हणून खंय तरी हांव डिमॉरलायज जावन रावप किंवा म्हाका कितें करपा जाय तें अशें म्हणून न रावता, जें कितें शक्य आसा तें करीत गेल्लो आसा। जेन्ना उपमुख्यमंत्री आसतना किंवा पयलीं LOP आसतना लिडर ऑपोजिशन आसतना तेन्ना सुद्दां म्हणजे ज्या पद्दतीन सकाळचो घरा कडेन दरबार भरन लोकांक मेळ्ळा आनी लोकांचे अडचणी सॉल्व करपाचो प्रयत्न पयलीं करी, तसो म्हजो आजूनय चलता। पूण हें काम हांवें बंद केलेंच दिसा भितर आतांच्या जे MLAन जे नाल्ल फोडलात ते सगळीं कामां संक्षम हांवें केल्ली, सगळीं कामां नाल्यार खंयचीय फायल जर काडून पळयत
जाल्यार सगळ्यांची एप्रुवल किंवा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल किंवा फायनान्शियल एप्रुवल A to Z जी कामां आसा ती हांवें केल्लीच कामां कदाचित ती पयलीं जाल्ली जाल्यार लोकांक डेव्हलपमेंट दिसता आसलो न्हू पूण त्या टायमार कोविडा लागून थोडं सुरू जाल्ले कारणांनी तें जावंक शकलें ना आता परत तो गट जिंकतलो तुमी मुद्दम काडून पळयात न्ही आतां जे ताजे उपरांत जी इलेक्शन जाली म्हणजे इलेक्शना उपरांत एसेंब्लीचे 22 इलेक्शन जाले उपरांत 3 इलेक्शन जाली रोखडेंच जालें पंचायतीचें ते पंचायती भितर सुद्दां हांव चडांत चड पंचायती जिखलो तेजे उपरांत इलेक्शन जालें लोकसभेचे इलेक्शनां सुद्दां जरी आमची लोकसभेची उमेदवार जरी हारली जाल्यार सुद्दां केप्याक आमी बऱ्यापैकी काम केल्ली आमच्या लोकांनी 2,500चो डिफरन्स म्हणजे एसेंब्लीक वोटींग जाल्ली मताधिक आनी वाडलें. आनी लोकसभेक तातूंत भितर एसेंब्लीचे तुलनेक पळयत जाल्यार 2,500 आमी काँग्रेसची कमी केली उलट बाकीचे 19 मतदारसंघात काँग्रेसची मतं वाडलेली कम्पेर्ड टू एसेंब्ली इलेक्शन एसेंब्लीचे आनी खासदाराचें इलेक्शन पळयत जाल्यार 19 मतदारसंघात काँग्रेसची मतं वाडलेली पूण केपी मतदारसंघात काँग्रेसची मतं 2,500 देंवलेली हो जालो लोकसभेचो आतां हालीं जिल्ला सुद्दां पळयात जिल्ला भितर म्हज्या जितल्यो म्हज्यो पंचायती आसलेल्यो म्हजी मतदारसंघ नगरपालिका सोडून बाकीच्यो पंचायती म्हज्यो सगळ्यो एवरेज काडून पळयात हांव आमची बऱ्यापैकी हें आसा म्हळ्यार एसेंब्लीच्या उपरांत जितली इलेक्शन जाली तितल्या इलेक्शनाक लोकांनी आमकां बरो कौल दिल्लो आसा कोल मेळटलो मेळटलो नक्कीच न्ही